आज आम्ही आहात ते काणकोण गावाच्या आसाळी या गावात शिस्तर वाठारांत पडटा आनी तुमी पळोवंक शकता की हेजी परिस्थिती कितें जाल्ली आहा ती हाजे भितरल्यान लोखण गेल्लें आसा. आयज तुगेली परिस्थिती अशी जाला की केन्नाय समज एक 2-4 हेवी व्हेकल समज ह्या हितूंतल्यान येयलो जाल्यार तो केन्नाय कोलॅप्स जावंक शकता. हेजी आमी सरकारा कडेन मागता जाता तितले बेगीन स्ट्रेंथ आनी स्टेबिलिटी चॅक करची. जरी समज तो एक तुगेलो रिपेराक वचोंक शकता जाल्यार रिपेर करचो, अदरवायज तो बेगीच्या बेगीन तुगेलो हिंगा न्यू पुलाचेर आमी काम स्टार्ट करचें. आमी पळयता गेल्ली कितलींशीं वर्सां तुगेलो सरकाराचें काम जें आहा तें तुगेलें चडशें तुगेलो पब्लिसिटी आनी तेतून वयता आनी असल्या कामाक तुगेलें दुर्लक्ष जाता. हालींच आमची एक व्हडली रॅली काडली, तुगेली 8 कोटी सुमार मोडल्यो खंय त्या रॅली. पूण त्या 8 कोटी समज असली डेव्हलपमेंट वर्क्साक समज गेल्ले जाल्यार कितलोसो आमगे गांवाच्या भितरलो इंटिरियर पार्ट डेव्हलप जाता आसलो. पूण हेजून खंय तर जे आमचे इंटिरियर पार्ट्स आहा ते फक्त तुगेलो मता टायमार तुगेले लोक येता आनी बाकी टायमार तुगेलो अशें करून गांवांत तुगेलो भुरग्यांक आनी हेंकां गांवचे हेतून दुर्लक्ष करून तेंचे जीव धोक्यांक घालता. आज आमचे हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटलो आमचे जागृती आहे आमगे गांवची भुरग्यांक की तुमी हो आमकां हाडून तुमी एक फावटी विजीट करा, ह्या गांवची परिस्थिती पळया. वयर कितलीशीं कामां आहा ती आमी सांगल्या आमकां हिंग कितले कडेन गेल्ले कडेन आमी दुर्लक्ष जाता. म्हणटकीर आमी आज खास करून हिंगा येयल्ले तेंची जाणून घेवपाक पयल्या तेंची खरी परिस्थिती तुगेली बिकट आहा. तुम्ही महाभारत पळिल्लें आसतलें. महाभारतान भीष्माक बाणाचेर कसो न्हिदोन दवरिल्लो तो, अशीच परिस्थिती काणकोण तालुक्याक खूब कडेन जाल्या. आनी आयज आमी आसात आसाळी म्हणटा त्या गांवांत आयिल्ले. ह्या पुलाचेर जे लोखण आहा ते सगळें दिसता सिमीट जळ्ळां आनी इतली डेंजर स्थिती आसा की हो केन्नाय पडपाक शकता आनी पडत जाल्यार एक 2-4 जाणांक मृत्युमुखी उडयतलो. आमची सिस्टम इतली बेकार जाल्या की एक पाटी बांदले की ताची चवकशी करनात. नाका आशिल्ले प्रोग्राम इव्हेंट बाकी कडेन खर्च खूब चलता, तो खंय तरी स्टॉप करचो आनी डेव्हलपमेंटाक पयसो घालचो अशें गांवकारी मागतात. कारण गांव जर बरो उरलो जाल्यार सगळें बरें, पूण आमी प्रोग्राम चड करतात आनी गांवा कडेन लक्ष घालनाशिल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त करतात. प्रत्येक इलेक्शनाक मतां मागपाक घरा कडेन येतात आनी खुबशें आश्वासन दितात, हें दितलो तें दितलो. मोग करचो तो सदांच चलयेक सांगता तुजे खातीर चान सितारे सकयल हाडटलो म्हूण, पूण चान सितारे सकयल हाडपाक कोण शकना. तशीच परिस्थिती हांगेली जाल्या. जेन्ना मतां मागपाक येता तेन्ना 100% तुमची काम करतली म्हणटात, पूण 100% कामां सोड 50% काम करनात. ताणें आरोप केला की पॉलिटिशियन आसात ते तोंड सुद्दां दाखयनात, 5 वर्सांनी परतून येतात आनी विचारतात वळखलो मरे, हांव कोण तो वळखलो, म्हाका मत मारपाचें आहा म्हूण. पूण ताचे नंतर की परत 5 वर्सां गायब जातात. ताका लागून लोक मागतात की सरकारी ऑथॉरिटी आसा ताणें हांगा येवन ह्या पुलाची चवकशी करची. हो पूल पडपाक शकता काय उरपाक शकता हाची बी चवकशी जावची अशें आतां लोक मागतात. इन गोवा खातीर विश्रांत प्रभुगांवकार, काणकोण.